आपाचे बीजेपीचे बुराक हे मोहिमेंतल्यान मुख्यमंत्र्याक 1 लाखा परस चड पत्रां पावली त्या वेळार गोंय सरकार जागो जालोसो दिसता। सरकारान रस्ते सारके करपाक आनी डांबरीकरण करपाची टेंडरां काढल्यात। ही टेंडरां काडलीच म्हूण जायनात, आतां कामां सारकी जावपाकच जाय। कंत्राटदाराची घाळपणां आमी आनीक खपोवन घेवचे ना। सरकाराच्या कामाचेर आमची पुराय नदर आसा। आपान पत्रकार परिशदेंत सरकाराक शिटकायले। आमचो नॅशनल कन्व्हेनर अरविंद केजरीवाल जी गोंयांत आसल्यान तेन्ना आमी लोकांकडल्यान जो आमी भोंवून डोर टू डोर सिग्नेचर्स कलेक्ट केल्ल्यो, लेटर्स कलेक्ट केल्ली ती व्हरून आमी त्या दिसा केजरीवालजीन आमच्या हांगा फ्लॅग ऑफ केले ते आनी आमी व्हरून ती सेक्रेटरेटान सीएमाक इनवर्ट केल्ली आसा। आनी ती लेटरां जावन आसा प्रत्येक गोंयकाराचे इमोशन्स, प्रत्येक गोंयकाराचे त्रास आनी प्रत्येक गोंयकाराक रस्तो सारको करून दिया ही मागणेचे सायन केल्ले लेटर। ही लेटरां 1 लाखाची आसली, सो ऑलमोस्ट मोर दॅन 1 लाख, एक्झॅक्ट फिगर हांव तुमकां एप्रोक्सिमेटली 1 लाख म्हणटा, मोर दॅन 1 लाख आसा ती। सो पळोवपाक गेले जशें सरान म्हटलेलें तेन्ना की ऑलमोस्ट 1/3 गोंयच्या फॅमिलीजांनी त्या लेटरांचेर सायन केल्ली आसा। जेन्ना 1 लाखा वयर लोकांनी सायनी मारून ती लेटरां तेंचे कडेन दिली तेन्ना खंय तरी तांकां अशें दिसलें की हो प्रेशर चड आसा। सो प्रत्येक गोंयकारांचो प्रेशर पडून जो प्रेशर सगळ्या सायनी मारून तेंचेर घातलो, तेंच्यांनी टेंडरां काडली। सो आमच्या फुड्यान आसा ही थोडीच आमी टेंडरां हाडल्या तेंची, अशी खूब आसा। ही तेंच्यांनी टेंडराची स्टार्ट तरी केल्ली आसा। ही टेंडरां पळोवपाक गेल्यार स्पेसिफीक तेंचे फेवरेट कोण कोण आसा पळय, MLAs आसा पळय, तेंच्या गांवांनी तेंच्यांनी टेंडरां काडलेली आसा। पण दीस इज नॉट ऑल। ही तेंच्यांनी फक्त स्पेसिफीक खंयच्या हितून आसा पळय थंयच काडलेली आसा आनी हे एक सगळे लिस्ट टेंडरांचे आनी हितून थोडी PWDची कामां आसा, पण चडशी टेंडरां आसा ती हॉटमिक्साची आनी रस्ते रिपेर करपाची टेंडरां आसा। जेन्ना रस्ते पाड जाता म्हणून तुमी क्वेश्चन करता सीएमाक, तेन्ना सीएम तुमकां एकूच आन्सर दिता की तेका वॉरंटी आसा त्या रस्त्याक आनी ती जर रस्तो पाड जालो जाल्यार तो रस्तो त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान तो सारको करून घेता खंय। तशें आसतना तो रिटेंडर करून परत हांगा टेंडर काडप कितले हे पळय ते खरोच तेका क्वेश्चन करून विचारपाचें। पण हांव सांगपाक सोदता, इच टेंडर बाय टेंडर, इच काम बाय काम आमी तुमच्या फुड्यान घेवन बसतले आनी फक्त सरकाराक तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज एकूच सांगपाक सोदता हांव, प्रत्येक टेंडराचे आनी प्रत्येक कामाचेर आमची नजर आसतली। सो हे फावट जेन्ना तुमी रिपेर करपाक वतले, हे फावट जेन्ना तुमी रस्तो करपाक वतले, जी एटलीस्ट ही टेंडरां जी काडल्या पळय त्या टेंडरांनी ताचेर जर तुमी कामां करपाक वतले जाल्यार सांबाळून त्या कॉन्ट्रॅक्टरांची फालतूगिरी हे फावट आमी तुमची सहन करून घेवपाचे ना। गोंयकार जेन्ना उठ्ठा पळय तेन्ना गव्हर्मेंटाचें कितें जाता पळय, हांव उतरां उलयना, ते आयज ह्या आमच्या गोंयच्या लोकांनी दाखोवन दिलें। कित्याक म्हणटा, जेन्ना आमी जी कॅम्पेन लॉन्च केली, जेन्ना आमी स्वता घराघरान गेले आनी लोकांक सांगले समस्या कितें, ही समस्या म्हाजी तुजी कोणाचीच न्हू, ही सामान्य मनशाची समस्या, तेन्ना लोकांनी भी नासतानाच आयज 1 लाख अबाव ज्यो सायनी मारून दिल्यो त्या खातीर सगळे गोंयकारांक सॅल्यूट म्हाजो। सालिगांवचो जो इंडस्ट्रीचो रोड, जो रोड भोवतेक 5 वर्सांची 6 वर्सां करता, परत रिटेंडर करता, परत रिटेंडर। अरे टेंडराचेर टेंडर करता, पयशे खंय वता? हे सर्वसामान्य जनतेचे पयशे, टॅक्साचे पयशे खंय वयता? फाटल्या दिसांनीच आमीच तुमकां दाखयल्ले की थंयसर बेतो घातिल्लो आनी बेत्यान त्या लोकांक, इंडस्ट्रीच्या वाटेन लोकांक येताना असो त्रास जालो, हे लोक तुमकां सांगतालो अक्षरशः गाळी मारता। हे हांव म्हणना आमचेच लोक होते, सगळे लोक होता गोंयचे। पण आज तुमी तो रस्तो जो अर्दकुट्टो केला तो परमनंट करात, फाल्यां परत फोड नाका पावस येताना। जो आमी लोकांचो आवाज म्हणून आम आदमी पक्ष फुडें सरिल्ले, आज खरें आमी फुडें सरून जेन्ना आमी फुडें वताना ह्यो गजाली जावंक लागल्यो, त्या खातीर हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन तशेंच PWD मंत्री जो आमचो दिगंबर कामत आसा ताजे कडेन मागता, जो कॉन्ट्रॅक्ट घेता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करपाक तो सोडूनच दी। तेका जो रोड दिता तुमी करपाक, तो रोड 5 वर्सां टिकतलो म्हणून आश्वासन घेयात। कित्याक आश्वासन घेयात 5 वर्सां? वर्सान वर्स तुम्ही रोड करतलो आनी वर्सान वर्स 30% कमिशन ज्या जाग्याचो सोरोप म्हणटा, म्हणजे ज्या जाग्याचो आमदार तेका वयतले, ते 30% लोकांचे कमिशन खाय नासतना 5 वर्सांक तो रोड टिकतलो अशें करात।
गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक.